I4. Dojalteva kako tiča, Bogos papa mokača, Bapoj modo aranaka, Burgyak tusha sornaka. Yesu akaklut mata ditoloi murpatieta sormocha patka katalta aichati sogri santa Yesu aukaklut makta ditoloi murpatieta sormocha patka katalta aichati sogli santa. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सोबे आसूं. मोगाल बाबा भयणीनो, आयज प्राचीत काळाचो दुसरो आयतार. आयच्या सेवा धर्माचो विशय वचात देव अणभवान वाडात. मनशाचें जिवीत अणभवाचें जिवीत. भुरगेपणाचो अनुभव आमच्या वाडट्या जिवितान म्हत्वाचें जाता. दोंगरार मागणें करतना पेद्रूक जोवाक आनी जाकोबाक जेजूचें मुखामळाचें रूप बदललें हो खासगी अणभव तांकां मेळ्ळो. आमी देव अणभवाक वाडोवंक जेजूचे नीज पाटलादारां जावंक आमकां आपोणें आसा. तर आमी ह्या मिसांत वांटो घेतना आमच्या जिवितान देवाचे अणभवान आमी वाडोवन जेजूचे नीज गोवाय जावंक बापाची कृपा आमकां मागुया. प्रितीच्या भाव भयणां, तुवें कल्पना आमच्या मनांत धरून हे पवित्र रितीन फाव ते परी वांटो घेवचे खातीर आमच्या पातकांचो आमी उगडास करुया. हांव पातकी सूर पृथ्वीदार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणानो म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायट आदारून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. हे पासत भाग्यो सदांच आंकवार मरे सगल्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणानो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सूर पृथ्वीदार देव आमची काकलूत करूं आनी आमची पातकां भुगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. Somia kakot kor, Somia kakot kor, Krista kaklut kor, Krista kaklut kor, Somia kaklut kor, Somia kaklut kor, Somia, Somia, Somia kaklut kor. Pratvia.
एमीस भेटयता जुलियट आनी ओलिंदा हांचे ते सवां खातीर आमचे मागणें आमची गरज आमी देवा फुड्यान दवरुया. जे आयज आपलो जल्माचो दीस बुरमतात तांचे खातीर आमी मागुया. जी कश्टवतात पिडीत आसात एकसुरी जी येतात तांचो उगडास करून मागात. संवसाराची शांती खातीरूय मागुया. सासनाच्या देवा तुज्या प्रतिभवंत पुताक आयकूंक तुवें आमकां फॉर्मायलें तर तुज्या उतरान आमकां पौस आनी आमची अंतस्कणां नितोड करून तुज्या मुखामळाचो पोडजोड बगूंक आमा समेस्तांक पावय म्हूण मागता. आमच्या सुमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सवें पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जी येता आनी राजवट चलयता सासनाच्या सासनाक. उत्पत्तीच्या पुस्तका वेलें वाचप. सर्वेस्परान अब्राहामाक भायर व्हेलो आनी म्हणलें, वयर सर्गाक दोळे मार आनी तुजे लागीं घडटा जाल्यार तीं सगळीं नखेत्रां मेज. त्या फुडें उलोवन म्हणलें, हेच परी तुजी संसद जातली. अब्राहामान सर्वेस्पराचें सोत मारलें आनी देखून सर्वेस्परान ताका प्रमाणीक केलो. ताणें म्हणलें, ह्या देशाचो दायजी तुका करूंक कालदेयांतल्या ऊर नगरांतलो तुका भायर काडलो तो सर्वेस्पोर हांवूच. अब्राहामान प्रतिपाल केलो, म्हज्या सर्वेस्परा देवा, हें म्हजें दायज जातलें म्हूण कशें म्हाका कळटलें? सर्वेस्परान ताका सांगलें, 3 वर्सांचें एक चितल, 3 वर्सांची एक बोकडी, 3 वर्सांचो एक मेंढरो, एक कोवळो आनी एक भुरगो पारवो तूं म्हाका हाडून दी. हें सगळें ताणें हाडलें आनी अर्दान अर्द करून तांकां कांतुरली आनी दोनूय अर्दां एकामेकाच्या फुड्यान दवरली. पूण सुकण्यांची मात अर्दां केली ना. तेन्ना अंतरावेलीं सुकणीं त्या मेलोल्या जानवराचें मांस खावंक आयलीं, पूण अब्राहामान तांकां धांवडायली. आतां दीस दारेर पडटा पडटा अब्राहामाक बरी जेम पडली आनी रात माथ्यार पावली देखून तो बारी आकांतलो. इतल्यान सुर्या पडलो आनी बरोच काळोख जालो आनी एक दुवरतें आंकटें दिश्टी पडलें आनी त्या जिवे मारलेल्या जनावरांच्या दोनूय अर्दां मदें उजो गेलो. त्या दिसा सर्वेस्परान अब्राहामा कडेन एक करार केलो म्हणून हो देश इजिप्ताचे नदी मेरेन तान ते युफ्राटीस हे व्हडले नदी पर्यंत तुजे संस्थेक हांव दितां. देवाचें उतोरें. तुमचो जबाब जावन दी, सर्वेस्पोर म्हजो उजवाड तोच म्हजो ताळूक. परतून म्हणया, सर्वेस्पोर म्हजो उजवाड तोच म्हजो ताळूक. सर्वेस्पोर म्हजो उजवाड तोच म्हजो ताळूक. कोणाची म्हाका भिरांत ना. सर्वेस्पोर म्हज्या जिविताचो किल्लो. कोणाच्याच मुखार हांव कांपना. जबाब, सर्वेस्पोर म्हजो उजवाड तोच म्हजो ताळूक. सर्वेस्परा, तुका उलो मारता, म्हाका आयक. म्हजी दया कर, म्हाका जाप दी. तुजे विशीं म्हजें कालीस म्हाका सांगता. ताचें मुखामळ सोदीत राव. जबाब, सर्वेस्पोर म्हजो उजवाड तोच म्हजो ताळूक. तुजेंच मुखामळ सोदीत आसा सर्वेस्परा. तुजें मुखामळ लिपोवंक नाका. तुज्या चाकराक रागान परो घालूं नाका. तुजे शिवाय म्हज्या आदाराक कोण ना. जबाब,
सर्वेस्पोर म्हजो उजवाड तोच म्हजो ताळो जिव्या मनशाच्या देसान सर्वेस्पराची दया मया म्हाका भोगूंक मेळटली सर्वेस्पराचेर विस्वास दवर तीर राव कालीज गोड दवर जबाब सर्वेस्पोर म्हजो उजवाड तोच म्हजो ताळो भगिवन पावलून फिरीपकारांक बरयलोले चिटी वेले वाचप म्हज्या बाबा भयण्यांनो उर्बेन म्हजो पाटलाव करात आनी तुमकां मेल्लोल्या आमच्या नमुन्या प्रमाणे चलतल्यांचेर दोळे दवरात खरेंच हांवें तुमकां पुस्कळदां सांगलें आनी आतां रडून सांगता जायतीं जाणां क्रिस्ताच्या कुर्साचे दुस्मान जाल्ले परी चलतात तांचो शेवट निसंटोन तांचो देव तांचे पोट तांची वडवीक तांचे लोजेर आसा संवसारांतल्या वस्तू भायर ती आनीक कित्याकूच मोल दिनात पूण आमचो खाशा देश स्वर्गार आसा आनी स्वर्गांतूच एक सोडवणार येतलो म्हूण आमी आशेन रावता सोमी जेजू क्रिस्त तो आपले पोरजोलीत कुडीच्या उजवाडान हे आमचे होलके कुडीचे रुपांतर करतलो सगल्यो वस्तू आपणाच्या आदीन करूंक शकता तेच पदवेन हें रुपांतर तो करतलो म्हणटोच म्हज्या बाबा भयण्यांनो आमी प्रितीवोन आनी प्रितीवोन इश्टांनो सोम्या सोवे थीर रावात तुमचो मोग म्हाका आसा आनी तुमकांच हांव ओतरेकता कित्याक तुमी म्हजो संतोश आनी मोहिमेचो मुकूट देवाचें उतर हें उद्गाराक सगळीं उबी रावया लोकलोकीत कुपांतलो बापाचो ताळो आयकूंक आयलो हो म्हजो पूत खेरीत आपुरबायेचो ताचे तुमी आयकात सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं तुमचे सवे आसूं लुका पोरमोणे जेजू क्रिस्ताचें शिवर्तमान महिमा तुका सोम्या आपल्या कोश्टा मोरणाची खबर सांगून सुमार 8 दीस जाले उपरांत जेजू पेद्रूक जुवावांक आनी जाकोबाक आपणा बरोबर घेवन मागणें करचे खातीर एका दोंगरार गेलो मागणें करता आसतना ताच्या मुखामोळाचें रूप बदल्लें आनी ताची न्हेसोण जोगलाण्या सारकी लोकलोकीत धवी फूल जाली ओचीत दोग दादले ताचे लागीं उलयतात ते थंय हाजीर जाले ते म्हणल्यार मोइजेस आनी एलिजा ते मोहिमेन बोल्लोले दिश्टी पडले आनी जेजून जेरुजाल्या भोगचें आसलें त्या मोरणा विशीं गजाल करताले पेद्रू आनी ताचे सांगाती जेमेन जोड जाल्ले पूण ते जागेच रावले आनी ताची मोहिमा तांणी भोगली आनी ताचे बरोबर उबे आसतल्या त्या दोगांयकूय देखले हे जेजू सुरशिले कुडसुरून वेताले तेन्ना पेद्रून ताका म्हळें गुरुजी आमी हांगासरूच रावल्यार बरें म्हणटोच 3 तोंबू उबारुया एक तुका एक मोजेसाक आनी एक एलिजाक आपूण कितें म्हणटा तें तोच नकळो आसलो अशें तो उलयता थंयच आसतना वयर तावन देंवन एकान कुपान तांचेर आपली सावळी घाली आनी त्या कुपांत रिक्तूच शीस भियेलें आनी कुपांतलो असो एक ताळो आयकूंक आयलो हो म्हजो पूत हांवें विचून काडलोलो ताचें आयकात आनी हो ताळो घास्तूच जेजू एकवडो तांकां दिश्टी पडलो ह्या सोगटा विशीं शीस ओगेच रावले आनी आपणें कितें देखलां तें तांणी त्या दिसांनी कोणाकूच सांगलें ना
जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें. वाखाणीन तुका क्रिस्ता. प्रितीच्या बाबा भयणानो, एका दिसाकूय 3 इश्ट एका तारवांत बसून आपली संवय प्रमाणे ते खंय दर्यांत आसलोले. सांगातान वेळ सालताले. आनी तेन्ना खंय ह्या दर्यांत आसतना ताच्या तारवाक खंय एक बाटली येवन लागली, बॉटल. आनी ह्या इश्टांनी खंय ही बाटली घेतली आनी ती उगडली. आनी बाटली उगडतूच खंय हे बाटलींतल्यान एक जिनी भायर सरलो. आनी हो जिनी भायर सरून खंय ह्या तिगांय खंय ताणें दिन वाचले. आनी ताका इनाम कशें खंय ताणें सांगलें, तुमकां सगल्यांक एक एक वीश तुमी मागूंक जाता. तुमकां कितें जाय तें तुमी मागात आनी हांव तें तुमकां दितलो. आनी तेन्ना खंय ताचे मदलो एकलो इश्ट जीम नांवाचो ताणें खंय म्हणलें, म्हाका रोमांक वचूंक जाय, आय वॉन्ट टू सी पोप. आनी जिनीन खंय म्हणलें, बरें आसा. आनी खंय रोखडोच ताका रोमांक पावयलो. दुसरो रॉजर नांवाचो इश्ट आसलो, ताणें खंय म्हणलें, आय वॉन्ट टू सी वे द क्रायस्ट वॉज बॉर्न. जंय जेजू जल्मलो, जंय तो रावलो, ती सुवात म्हाका पळोवंक जाय. आनी तेन्ना खंय जिनीन ह्या इश्टाक, रॉजराक होली लँडाक पाठयलो. आनी तिसरो जो इश्ट आसलो, बील नांवाचो, तो खंय एकटोच ह्या तारवांत उरलो. आनी तारवांत आसलोल्या काळान दुखी जावन खंय ओरडूंक लागलो. आनी तेन्ना खंय जिनीन विचारलें, तूं कित्याक रडटाय? आनी तेन्ना खंय बिलान अशें म्हणलें, आय मिस माय फ्रेंड्स, आय वॉन्ट टू सी दॅम अगेन. आनी जिनीन खंय म्हणलें, युअर वीश वील कम ट्रू. आनी रोखडेंच खंय जीम आनी रॉजर पोतून त्या तारवांत ताच्या बरोबर ताका भेटले. प्रितीच्या भाव भयणांनो, बिलाची खरी खुशालकाय ताच्या इश्टां सांगाताक बराबर वेळ सारपांत ही ताची अदीक खुशालकाय आसतली. न्हय ह्या जाग्यार वचून त्या जाग्यार वचूंक ताका नाका आसतलें, पूण बराबर सांगातान जिवन बराबर हो वेळ ते सारताले, हातूंत तो खरी खुशालकाय आपली सोदतालो. प्रितीच्या भाव भयणांनो, आमी सगलीं खुशालकाय सोदता. वी ऑल वॉन्ट टू बी हॅपी. आनी ह्या पासत जायते फावटी आमी म्हणटा, आय वॉन्ट टू गो टू हेवन. स्वर्गार वचपाची आमची सगल्यांची आसा. पूण स्वर्ग आमी म्हणटा ती एक सुवात न्हय. इट इज नॉट एन जॉग्राफिकल लोकेशन. पूण स्वर्ग जावन आसा देवा बराबर आसप, जेजू बराबर आसप. इट इज अ स्टेट ऑफ बीइंग वीथ गॉड एंड जीजस. आनी हेंच कितें पेद्रू, जाकोब आनी जुआंव ह्या दोंगरार जायच्या शुभ वर्तमानांत आमी आयकलां तें ते अनुभवतात. थोड्याच घोडे मदें जें दर्शन तांकां भेटलें तें तांकां स्वर्ग कितें हाचो अनुभव तांकां फावो जालो. प्रितीच्या भाव भयणांनो, आनी पासत जेजू एक सादो मनीस न्हय, पूण ताचो वैभव ह्या शिसांनी देखलो. बरोचभर मोइजेस आनी इलिजा तांकां दिश्टी पडले. आनी बापाचोय ताळो आयकूंक आयलो, हो म्हजो आपुरबायेचो, हांवें विचून काडलेलो, ताचें तुमी आयकात. आनी आमी जाणो, पेद्रू अदीक खुशालकायेन बरोवन म्हणटा, आमी हांगासरूच रावया. पेद्रूक थंयच रावचें दिसलें. सदांकाल थंयच रावून ह्या खुशालकायेन वांटो घेवचो, वो जेजूच्या ह्या आनंदांत, वो स्वर्गीच्या ह्या आनंदांत रावचें ताका दिसलें. प्रितीच्या भाव भयणांनो, जेजून आपलो हो वैभव शिसांक कित्याक दाखयलो काय? कित्या पासत हें दर्शन जेजून शिसांक दिलें काय? आमी सुरवातेकूच आयकलां शिव वर्तमानाच्या, जेजू आपल्या कोश्टा मरणाची खबर करता. तो म्हणटा, हांवें जेरुसलेमाक वचूंक जाय, थंय धर्मशास्त्राच्या हातांत, वडिलांच्या हातांत हांवें सोंसूंक जाय, हांवें मरूंक जाय, आनी तिसऱ्या दिसांत हांवें पुनर्जिवूंक जावूंक जाय. आनी जेन्ना घडयेचें शीस आयकतात तेन्ना तांचें मन घुस्पता. खरेंच हो मेसियास काय? आमी सगळें सोडून हाचो पाटलाव केला, आमी घडी ताचो पाटलाव करूंक चूक केल्या काय? प्रितीच्या भाव भयणांनो, असले प्रस्न घडी ह्या शिसांच्या मनांत आयले. आनी ह्या शिसांक घोटाय दिवचे खातीर, ताका बळ मेळचे खातीर जेजू ह्या आपलें रुपांतर, आपलो वैभव ह्या शिसांक दाखयता. आनी तांकां म्हणटा, वो दाखोवन दिता की शेवट दुखाचो न्हय, पूण खुशालकायेचो जावचो आसा. देव म्हाका पुनर्जिवन करचो आसा, वैभव म्हाका मेळचो आसा. जरी हांव कोश्ट भोगतलो, जरी हांव सोंसतलो, तरी ह्या कोश्टांत हांव सोंपचो ना, पूण आनंद म्हज्या जिवितांत आनी तुमच्या जिवितांत हो भेटतलो.
पिरीच्या भाव भयणो जायते फावटी घोडेक आमी निराशी जाता आमी घोडेक प्रश्न करता देव खंय आसा काय घोडेक आमी म्हणटा जेन्ना आमी संवसारांत नदर मारता तेन्ना जायत घोडेक भुरग्यांचेर अत्याचार आमी पळयता जायत घोडे वस्तुऱ्यांचेर अत्याचार आमी पळयता मारफार आमी पळयता तेन्ना घोडे आमी म्हणटा देवान हें वायट वाटावंक जायना काय आमी घोडे प्रश्न करता जेन्ना घोडीक आमचो लागशिल्लो घोडी कोणूय गंभीर पिडेंत आसा घोडी कोणाक सिर्वीस ना वायटाक सांपडला तेन्ना घोडीक आमी म्हणटले खरेंच देव हुस्क्यान बोल्लोलो काय आमच्या जिवितांत असले प्रस्न येतात पिरिशा भाव भयणो जो वायट करता तो घोडी खुशाल जियेता आनी बरो करता तो घोडीक दूख भोगता हें आमकां समाजांत घोडे दिसता आनी घोडीक आमी जायती माटी म्हणटा गॉड इज अनफेअर ही इज इनसेन्सिटीव देर इज नो गॉड एट ऑल पूण जेजू आयज ह्या आपल्या रुपांतरा वरवीं हो वैभव दाखोवन म्हणटलो ह्या दुखा फाटल्यान ह्या कोश्टा फाटल्यान तुमकांय संतोश मेळचो आसा प्रिशा भाव भयणो 2 दिसाक जेन्ना आमी मिसांत येता आमी वांटो घेता तेन्ना एके तरेन आमी जेजू बराबर ह्या दोंगरार आसलेल्या परी कारण देव आमकां आपलें आसणे ह्या मिसाचे भेटे वरवीं आमकां भोगूंक दिता जें आसणें ह्या शिसांनी जेजूचें देवाचें त्या दोंगरार अनुभवलें तेंच आसणें मिसा भेटे वरवीं आमकांय 2 दिसाक हें आसणें जेजू आमकां दिता प्रिशा भाव भयणो मिसांत घोडीक आमकां वी डोंट सी एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी थिंग्स आमी घोडे एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी थिंग्स आमी आयकुना साद्या मनशा वरवीं एका याज्ञिका वरवीं देव घोडे आमचे लागीं उलयता आपलें मांस रगत घोडीक सादो उडो सादो रगत वो सोऱ्या वरवीं आपलें मांस रगत तो आमकां दिता सादेपणान देव आमचे बराबर आसा पिशा भाव भयणो बागेवन पावलो म्हणटा वी वॉक बाय फेथ नॉट बाय सायट तर आयज हे भावार्थाचे दोळे आमकां मागुया भावार्थ आमचो वाडय म्हूण आमी मागुया आनी भावार्था वरवीं देवाचें आसणें ह्या साद्या वस्तूंनी आमचे मदीं आसा वो आमकां मेवता म्हूण आमी आयज ओळखून घेवया आमचो भावार्थ आमकां आदार दितलो जेन्ना आमी दूख कोश्ट सोंसता वो वायट ह्या संवसारांत पळयता तेन्ना भावार्थ आमकां आदार दितलो खरेपणी ओळखून घेवंक की आमचो देव मोगाळ आमचो देव शक्तिवंत आमचो देव जिवंत देव प्रिशा भाव भयणो ह्या प्राचीत काळांत आमी आसा तेन्ना हेंच आपोणें जेजू आमकां करता आपल्या बराबर त्या दोंगरार चडूंक आनी दोंगरार चडूंक म्हणटना हो अनुभव जेजूचो आमी घेवंक दर एकल्यान आमच्या जिवितांत जेजूक अनुभव आनी अनुभव आमकां खंय मेवतलो काय अदी करून मागण्यांतल्यान जितलो वेळ आमी जेजू बराबर सरता मागण्यांत आमी वेळ घालता तितलोच आमकां हो जेजूचो अनुभव आमकां मेळटलो जेजूचें आसणें आमी भोगूंक पावतले आनी एके तरेन ही सर्गीची खुशालकाय ताचो वैभवूय आमकां पळोवंक मेवतलो तर असलेंच मन हीच कृपायच्या मिसांत आमी मागुया आमच्या कोश्टा आडकोळी मदें वो आमच्या कोश्टा आडकोळी उपरांतल्यान आमकांय हो वैभव फावो जातलो जेजू जसो कोश्ट सोंसले तो मेलो आनी पुनर्जीवनपणा वरवीं ताणें हो वैभव ताका फावो जालो खुशालकाय ताच्या जिवितांत आयली हीच खुशालकाय आमी अनुभवूंक आमच्या कोश्टांक आडकोळींक आमी मोगान फुडें करूंक आमकां आयच्या दिसाच्या मिसान आदारान कृपा मागुया उबी रावया आमचो भावार्थ आमी उच्चारुया सत मानता देवाक सूर पदवीदार बापाक स्वर्गार आनी पृथ्वीच्या वसनाराक आनी जेजू क्रिस्ता ताच्या एकल्या पुताक आमच्या शमयाक तो पवित्र आत्म्या वरवीं गोरबी सांबावलो मुखार मरितावन सोलमलो पोंच पिलाता काल ताणें कोसुसले ताका कुर्सार सोडलो तो मेलो ताका आनी पिलो मेल्या मदीं देंवलो श्रे दिसा मेल्यांतलो जिवून जालो स्वर्गात सोडलो सूर पदवीदार देव बापाच्या उजव्याक बसला तुयदान जिवी आनी मेल्यांची मनसुबी करूंक येतलो सत मानता पवित्र आत्म्या कातोलीक पवित्र सुबेक भोवतांचो एकदार पातकांचें बोगसणें कुडीचें जिवनपण सासणाचें जिवीत आमीन ह्याच विस्वासान आतां आमची मागणी आमी देवा फुड्यान दवरुया
आमच्या पवित्र सभेच्या फुडाऱ्यांनी आपणेन अनुभवलेलो देवाचो खासगी अनुभव दुसऱ्यांक वांटूंक तांकां बापाची कृपा मागुया. विश्वासान मागता बापा आमकां दोहील आयकून घे. सरकारी फुडाऱ्यांनी आपल्या हाताखाल आसलेले पोरचेक स्वताचे आनी नितीचे खरे गोवाय जावंक तांचे कालीज मन रुपांतराय म्हूण बापा लागीं मागुया. विश्वासान मागता बापा आमकां दोहील आयकून घे. देवाचो मोग आमच्या जिवितांतल्यान दुसऱ्यांक पुरगोडटना आमचे रुपांतर बरे देखीचे आनी मोगाचे जावंक बापा लागीं मागुया. विश्वासान मागता बापा आमकां दोहील आयकून घे. ह्या प्राचीत कालांत आमचे जिवीत आमी बदलून जाता ते पोरी मागणे आनी उपासांतल्यान देव अनुभव आमी घेवंक आमकां बापाची कृपा मागुया. विश्वासान मागता बापा आमकां दोहील आयकून घे. भोव दयाळ बापा, ही आमची कालती मागणी तूं आयकून घे. क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं. बेटोनेचें गीत C14 पेज 34. C14. देणी आमची बेटो काटा आमची काळजां तातून घालता आमची मोना तूं कोरपिता स्वीकार कर म्हूण प्रार्थून मागता. कोवा हुंडो आल्तारा हाडटा दाखोवचो रोस समोर पिता आमचे सुख दूख सोरबेटोयता मानून घे म्हूण विनोद करता. म्हज्या भावा भयणांनो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान सूर पुदबेदार देव बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आख्खे पवित्रेच्या देवाक सर्वेस्पर मानून घेवं. सर्वेस्परा आमच्या बापा, जेन्ना तुवें आब्रामा कोडे करार केलो तेन्ना तुजे बासावणेची ताका खात्री दिवच्याक तुवें ताका मोनजातीचें बलिदान भेटोवंक लायलें. पूण सासणाचें सूख आनी कुडी आत्म्याचें मोहिमेवंत रुपांतर बासावन आमचे लागीं नवो करार करचे वेळी तुज्या विस्वासपणाची आमकां खात्री दिवच्याक तुज्या पुताचें कुडी रोगताचें बलिदान तुवें आमच्या हातांत घातलें. ही आमची बेटोणी मोयपासान मानून घे आनी तिचे वरवीं तुज्या कराराच्या बासावणेचेर तीर विस्वास दवरूंक आमकां कृपा दी. तुज्या पुता जेजूचे नांवी. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वाचुया. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सोर पदवेदार आनी सासणाच्या देवा, सोर काळी आनी सोरताय जेजू क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं आमी तुका दिन वाचूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. कोश्ट मरण मोहिमेवंत पुनर्जिवंतपणाची वाट अशें शास्त्रांत आनी प्रवाद्यांच्या बरोवप्यांनी तुवें सांगून दवरलां. ह्या स्वताची आमकां खात्री दिवच्याक आपलें मरण कसलें जावचें आसलें तें आदीं फुडेंच जेजून शिसांक कळून दिलें आनी पवित्र दोंगरार आपली मोहिमेचो पोरजोड तांच्या दोळ्यां मुखार फांकयलो. देखून सर्गीच्या दोलबारां सांगाती प्रितुमेर थांबोन आसतना तुजी किर्ती आमी परगट्टाव आनी तुजे मोहिमेचें किर्तन आमी निरंतरी गायताव.
Povit, povit, povit. Dolvaraso surves porto, povit, povit, povit. Dolvaraso surves porto, sorgani sonsat boliat, tuja voi bofa. O sorgi, tu casoi, sorves porace navieta, ieta casoi. O sorgi, tu बापा खरोच तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणाची जोर तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनीक रगत. आपली कुशीन कोश्ट मरण सोसूंक वेचे आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वाचून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, ओ तुमी सोमेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पुंची. तीस पुरी जेवण जातूच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी सोमेस्त घेयात आनी आतलें पियात. ही म्हज्या रोगताची काल्स, नव्या आनी सासणीक कोराराचें हें रगत, पातकांचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी सोमेस्त मनशां पासत तें वारोवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. बाबार्थाचो गूट परगोट या सोम्या जेजू आमी हो उंडो खाता आनी एकाल्स तितलें पियेता तितले पावटी तुवें बाबा येसोर आमी तुजें मरण परगोटता. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवनपणाचो आमी भोक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोरवणीची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलां देखून आमी तुका दिन वाचता. आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतल्या आमा सोमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आखे प्रितुमेचेर विस्तारलोली तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्यवन बापा, फिलीप नेरी आमच्या गवळी बापा आनी सगळ्या यादनिकी वर्गा बराबर तिका प्रतिमोगान वाडय. पुनर्जिवनपणाचो भरवसो धरून मेल्यांत त्याय आमच्या भावा भयणाची काकलूत कर. तांकां आनी तुजे इश्टागोतीन मेलोल्या सोमेस्तांक तुजें पुड सोडीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर. आमा सोमेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारी देवा माई सांगाती भाग्योन जुजे तिचो पोती भाग्योन धर्मदुता भाग्योन जुजे वाज आनी सूर काळी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगाता त्या जेजूताय पवित्र आत्म्याच्या एकवणांत सूर पदवेदार बापा सूर वंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासना. आमेन. आमच्या सुरवंडराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलें प्रार्थन आमी बराबर उच्चारुया. आमचे बापा सुर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं. तुजें रास आमकां येवं.
तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारान जावं. आमचो दिसपट्टो गिरास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्या बक्षिता तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणीत पडूं दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोरवंडारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरवशान ओतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सोर पातली सुटोय आनी सोर्व आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवडकी पृथ्वी आनी मोहिमा तुजी सासनाच्या सासना. सुमया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासनांच्या सासनाक. सुम्याची शांती सदांकाल तुमचे सोबे आसूं. एकामेकांक शांती दियात. देवाचे शेळये संसाराचे पाप काटिले आमची काकोत कोर आमची काकोत कोर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप काटिले आमची काकोत कोर आमची काकोत कोर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप काटिले आमकां शांती दे आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटा ती. शेळीच्या जेवणाक आपयल्यांत ती सुभागी. सुमया तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावो ना पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. कोंबयाच्या वेळार गीत गायतले हांव D17 पेज 56 D17. जेसू म्हज्या देवा हांव देता घेवच्याक तुका. जेसू म्हज्या देवा हांव देता घेवच्याक तुका. यो यो म्हज्या जेसू सगळेंच म्हजें काळी सायबा दिता तुका दिता तुका. जेसू म्हज्या देवा हांव देता घेवच्याक तुका. जेसू म्हज्या देवा हांव देता घेवच्याक तुका. यो यो म्हज्या ओतम्या आनी सायबा राजपूत तुजसो सोदा
काम जेसू मोच्या देवा आवडेता घेवच्या तुका उभी रावया. प्रार्थुया. मोहिमेवंत बापा, ताबोर दोंगरार शिसांच्या दोळ्या मुखार रुपान तोलोल्या तुज्या पवित्र पुता जेजूक आनी ह्या संस्कारान बाबार्थान वळखता. ताचे देवीक जिणेंत आमकां वांटो दिवन आनी संवसारांत आसतनाच आमच्या जिविताचें रुपांतर तूं सुरू करताय. निमाण्या दिसा तुजे बासावणे पोरमोणी आमच्यो होलक्यो कुडी जेजूचे वैभवी कुडी सारक्यो करून ताचे पोट जोडीत मुखामोड रूप रूप भोगूंक आनी सासणांक तुका दिन वाचूंक आमकां वर म्हूण आमी मागता. क्रिस्ता आमच्या सोमया वरवीं. बसूया. आयची ही मेसाची मांडावळ करतल्यांक आमी दिन वाचता. 19 तारीख बुधवार आमी परब संबरमतांव बागेवन जुजे हाची. 22 तारीख सोनवार सांजे 6 मीस तयारी करूंक झोन 4 मारिना वाज विक्टोरिया रॉड्रिगीस. 23 तारीख आयतार तिसरो आयतार प्राचीत काळाचो मिसा सोदांचे पोरी 7 झोन 5 विलियम फेर्नांडीस सुकोरिना फेर्नांडीस. 8:15 झोन 6 सिंथिया गोम्स अपूर्वा डायस. 9:30 भुरग्यांक आनी आवय बापायक मीस. 10:30 पुर्तुगेज मीस आनी सांजे 5:30 झोन 7 मायलीन फेर्नांडीस आनी समांता फेर्नांडीस. जशें आमी सांगलां बुधवारा दीस 19 तारखेर मार्चाचे आमी बापायचो दीस संबरमतां द जुबली ऑफ फादर्स आनी हे मीस सांजे 6 जातोलें आनी मिसा उपरांत तांकां ल्हानसो प्रोग्राम आसतलो. तर सगल्या बापायनी ह्या मिसांत हाजीर जावचें म्हूण आमची विनंती. फुडल्या आयताराक जनरल असेंब्ली ऑर्डिनरी मिटींग आसा कॉन्फ्राऱ्याची आनी जातली सकाळीं 10:30 वाजता फिरगोजीच्या लॉबीन. सगल्या मेंबरांनी ह्या मिटिंगेक हाजीर जावचें म्हूण मागता. आमचे फिरगोजींत 3 दिसांचो रितीर आसा आनी हो रितीर जातलो 25 तारखेर मुंगडारा दीस बुधवार आनी ब्रेस्तारा दीस 27 तारखेर तो सोंपतलो आनी हो रितीर दितलो फादर जॉन सिक्वेरा. सकाळीं मॉर्निंग सेशन विल बी इंटिग्रेटेड इन द मास एट 8 AM आनी सांजे मागीर 6 मीस तो करतलो. ते उपरांत टॉक आनी उपरांत एडोरेशन आनी मागीर बेनेडिक्शन. तर सगल्यांनी आमच्या पॅरिशनरांनी ह्या रितीरांत वांटो घेवचो म्हूण आमची विनंती. पाद्रू आरुपे इन्स्टिट्यूट राया एक वर्कशॉप ऑर्गनायज करता डिसर्निंग लिडरशीप आनी हे जातोलें मार्चाचे 27 4 सुरू जातोलें सांजे. तें 30 तारखेर मार्चाचे 2:02 वाजता सोंपतलें. तांची बोर्डींग फीज वो लॉजींग वो आदार एक्सपेन्सीस आसात 2,500. फुडली म्हायती खातीर आमच्या नोटीस बोर्डार तुमी पळोवचें. सेंट मायकल चर्च तालिगांव हांचो पाद्विगार फादर सिप्रियान डायस de सिल्वा आनी तशेंच तांचे कांय वांगडी 30 तारखेर मार्चाचे आमचे फिरगोजींत येतले कांय डोनेशन कुपन्स घेवन. सगल्या मिसांनी ते आसतले. तांचे कम्युनिटी हॉल आसा त्या वावरा खातीर. तर तुमी उदार मनान तांकां वांटो आदार दिवचो म्हूण आमी मागता. एप्रिलाच्या आनी मायाच्या म्हयन्यांक भुरग्यांचे मीस 9:30 मीस आसचें ना. गेल्या आयताराक कलेक्शन जालां 40,352. तुमकां सगल्यांक दिन वाचता. उबी रावया. दोन 2025 उत्सवाचें मागणें. सर्गींच्या बापा जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता आनी आमच्या बाबा सोवें तुवें आमकां फावो केल्लो बाबार्थ आनी पवित्र आत्म्यान आमच्या काळजांनी पेटयलोलो प्रिती मोगाचो उजो तुज्या राज्याच्या येण्यांक आमचे भितर नव्यान सोदय बरवंसो जागो. शिव वर्तमानाची बियां तोको नासतना ओपूंक तुजी कृपा आमकां नोसर. नव्या स्वर्गा आनी नवी प्रितुमेच्या खोऱ्या बरवशान रावतना ही बियां मनशा कुळाक तशें आख्खे रचणेक भितरल्यान तावन बदलूं. तेन्ना वायटाच्यो शक्त्यो नपयत जावंक सासणांक तुजी महिमा पळसळूं.
उत्सवाची कृपा आमा बोरवोशाच्या यात्रिकारां सोवे सर्गीचे देवे जोडची आशा नव्यान जागो हीच कृपा सगळ्या संवसारार सर्वंडाराचो संतोष आनी शांती पसराव तुका आमच्या सासनाच्या पवित्र देवाक मोहिमा आनी वाकाळणी सदा सर्वदा आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. सोर पोदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालो. वचून यात क्रिस्ताची शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे ओळखकार शेवटचे गीत F7 पेज 88 F7 जेसू आमचे मोदें दवरून एकामेका प्रितीन दिवन सोर्या आमी परतून घरा ताच्या मोगान मनशाची कून जेसू आमचे मोदें दवरून एकामेका प्रितीन दिवन सोल्या आमी परतून घरा ताच्या मोगान मनशाची जेसू चल्लो मोगान रस्त्यार मोगान रस्तो आमी दवरया पेल्या चाकरी जेसून केली पेल्या चाकरी आमी करया पेल्या चाकरी जेसून केली पेल्या चाकरी आमी करया जेसू आमचे मोदें दवरून एकामेकाक प्रितीन दिवन चलया आमी परतून घरा ताच्या मोगान मनशांची कून जेसू आमचे मोदें दवरून एकामेकाक प्रितीन दिवन चलया आमी परतून घरा ताच्या मोगान मनशांची